सुरुवातीचे गीत घेऊया A37 पेज 20 A37. Sorgicia papamogotuka Sashagi porona margota Tuzo mogortuna kadita Tuzo subdai kumpoyarasa Tuzo mogortuna kadita Tuzo subdai kumpoyarasa बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमयांची जो ख्रिस्ताची कृपा बापाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, आयच्या ह्या आधुनीक काळार जेजूची पाटलावदारां खोशी जिवन ताकाच पुरगोटूंक एक व्हड आव्हान. सोबार तोरांनी दुमाडो आनी पिडापीड सोंसची पडटा, पूण जेजू म्हणटा कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात. तर कसलेय परिस्थितींत भियेनासतना जेजूचो सांगात घेवन ताकाच गोवाय दिवन ताची नीज पाटलावदारां म्हूण दाखोवंक त्याच बापाची कृपा आमकां मागुया. तशेंच ह्या दिसांनी जायतीं आमचीं भाव भयणां हांगा थंय शिरकोन उरलोलीं घरां परततात. थोडीं बोटीन हेर विमानान प्रवास करतात. तर असले परिस्थितीक तांणी काळजीदारपणी फुडो करूंक आनी तांकां सगळ्यांक जण एकल्याच्या घरा सालामती पावय म्हूण बापा लागीं ह्या मिसांत मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली सांग आमच्या चुकीचो उगडास करून ताचें बक्षणें देवान एकामेका लागीं मागुया. सगल्या आमच्या पातकांचें बक्षणें मागून म्हणुया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kaklutkur, somia kaklutkur, somia kaklutkur. Krista kaklutkur, Krista kaklutkur, Krista kaklutkur. Somia kaklutkur, somia kaklutkur, somia kaklutkur. Moima deva usorgi ani shanti da chaista samsari sore sora deva surgi charaya surpurveda deva papa ami tuka namaskar kurta ami tuka din vasta तुझ्या तोर
बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिरी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे व्हडले जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं पवित्र प्रार्थुया आमचीच पासत आमी मागुया आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया हांगा तुवें आडकोन उरल्यात आनी आमचे भावा घरा पत्तात घरा आयल्यात क्वॉरंटायन जाल्ले आसात पिडीक लागून कश्ट जातात सगळे पासत तांकां बापाच्या मुखार घालून मागुया देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगांत तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सर गणितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय तूं सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रदवड चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. देव आपल्या उतरांतल्यान आमचेशी उलोवंक येता चितान देवाचें उतर आयकुया. जेरेमायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावलें वाचप. जेरेमायासान म्हणलें सगळ्याच वाटांनी आकांत अशें म्हणून जायतीं जाणां म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात तें हांव आयकतां. ताका लावन दियात ताका लावन दियात. म्हजे इश्ट कशे चलताले तेच म्हजे गोठान पळोवंक रावूंक लागले. घडयेक तो फासांत पडून फटवतलो उपरांत आमी ताका जिखतले आनी ताचो सोद घेतलेलो. पूण एका बोलवंत विरा सारको सर्वेस्पोर म्हज्या सांगाताक आसा. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो आनी ते सकला पडटले. आपूण आरावले म्हूण ते लोजयेन भरल्यात केदी लॉज. सोदान तोगपाची विसरून नजो तोसली. पूण तूं दोलबारांच्या सर्वेस्परा सगल्यांक नितीन तपासून काडटाय. अंतस्कोनाचो आनी काळजाचो तूं ताव घेताय. तर तांचो सूद तूं घेतलोय तें म्हाका पळोवन दी. कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडलां. सर्वेस्पराक गायोना करात. सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. कित्याक ताणें नोस्त्या मनशांच्या हातांतलो गोरिबाचो ओत्मो वाटायलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. आनीकदा म्हणया तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव केबाडां सोंसतां. तुजेच पासत लॉस भोगतां देवा. देखूनच जालां हांव म्हज्या भावां भयणी मदें पोरको. म्हज्या काश्या आवयच्या भुरग्यांक जालां परदेशी. तुज्या घोराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें कालीज. तुका केन्टात तांच्यो केडण्यो म्हजेर पडटाय. जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीच म्हाका प्रस्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागतां. सर्वेस्परा तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं कोऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. तूं सर्वेस्परा मोगाल आनी दयाल काळजाचो. तर म्हाका चाप दी.
म्हजेर घाल तुजी कोनवाळाची नदर. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हें पळोवन कात्रे मनीस संतोसले. देवाक सोडलेल्यांची काळजां आनंदान जियेतलीं. कित्याक सर्वेस्पोर आयकोता दुर्बलांची मागणी. सांकलेनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरोना. स्वर्ग आनी संवसार ताका वाखाणू. तसोच दर्या आनी तातूंत फिरतात त्यो सोर रचना. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. बायगेवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, एका मनशा उद्देशी पातक हे संवसारांत भितर सरलें आनी पातका वरवीं मरोन आनी अशें मरोन सगल्या मनशा कुळाक लागलें. कित्याक सगल्यांनीच पातक केलें. देवान समूर्त दिवचे आदीं जायतो काल पयलीं पातक संवसारांत आसलें. समूर्त नासली म्हणटच समूर्त मोडपाचो कोणाकूच गुन्यांव नासलो. पूण समूर्त मोडपाचो गुन्यांव आदावां परी तांकां आसोना जावनूय तरी आसतना आदावांतावन मोजेसा पर्यंत मरोन सोमेस्तांचेर राज चलयतालें. आदाव म्हणल्यार येवचो आसलो ताची पूर्व खुणा जावन आसलो. पूण ताच्या गुन्यांवां परस सांगूंक नजो तितली व्हड देवाची काकलूत जाली. एका मनशाच्या गुन्यांवां इतलीं मनशां मरूंक पावलीं जाल्यार ताचेवून चड खरें तें हें. एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयलोली देवाची कृपा फुक्याचें सुबाब देणें कशें सांगूंक नजो तितलें मनशाक पावली. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. उद्गार. Zui sorvespora, zui zui. Zui sorvespora, zui zui. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. सोमी म्हणटा, संतोचाचो आत्मो म्हजे विशीं गवाय दितलो आनी तुमी म्हाका गवाय दितल्यात. Zui sorvespora, zui zui. Zui sorvespora, zui zui. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, मनशांक भिवू नाकात. आतां धांपलोले आसा तितलेंय उक्ते जाल्या शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय हेरांक कोडीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काळोखांत सांगता तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात. आनी कानान फुटफुटलोलें तुमी आयकलां तें पाठ सारतावन परगट करात. कुडीचो जीव काडटा तांकां भिवू नाकात. कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक हेमकोणान नाश करूंक जाता तांक आसा ताका ओदीक भियेयात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात म्हणटच
तुमी भिवू नाकात. शेरकाच्या भिऱ्या परस तुमी ओदीक वर्ती. देखून म्हजो पाटलाव दार म्हूण कोणूय मनशां उजीर परगोडीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय परगडटलो. पूण मनशां हुजीर म्हाका नाकारतात ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता. मगर बाबा बेळिनो, आज साद्या काळाचो 12वा आयतार आनी आज आमचो विशय म्हणल्यार जेजूचें उतरां भिवू नाका. खंय तुमी आसो, हांव एकाच प्रस्न तुमकां करतां आनी ह्या प्रस्नाक म्हाका तुमचे कडलो जबाब जाय. खंयची पवित्र पुस्तकांत शिकोवण जी आसा ती परत परत चड पावटी सांगल्या. खंयचे शिकोवणेची चड पावटी पवित्र पुस्तकांत खबर केल्या. Which command is repeated most in the Bible? चितात मातशें. Is it repent? मन बदलात ही शिकोवन? Or do not judge? नीत करूं नाकात ही शिकोवन? Love one another, एकामेकाचो मोग करात ह्या विशीं शिकोवन? Take up your cross and follow me. तुजो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान यो ही शिकोवन? Be compassionate. काकलूतवून दयाळ जा ही शिकोवन काय? Forgive one another. एकामेकाक बोगसात हाचे विशीं दिल्ली शिकोवन काय? Doubt no longer but believe. दुबाव धरूं नाका पूण बाबात धर हाचे विशीं शिकोवन काय? हो स्टे अवेक, जागृत रावात. खंयची शिकोवन पवित्र पुस्तकांत परत परत चड पावटी उचारलोली वा सांगलोली बरयल्ली आमकां वाचूंक मेळटा? None of the above. हें सगळें कितें वयर सांगलां तें गरजेचें, म्हत्वाचें. मन बदलूंक, नीत करिना जावंक, एकामेकाचो मोग करूंक, आमचो खुरीस घेवन जेजूचो पाटलाव करूंक, दयाळ काकलूतवोन जावंक, एकामेकाक बोगसूंक, दुबाव धरिना जावंक पूण बाबात ठेवूंक, जागृत रावंक. पूण चड पावटी उचारलेली शिकोवण जी आयच्या वाचपांनी आमकां मेवता आनी ती म्हणल्यार डू नॉट फियर, डू नॉट बी अफ्रेड. भिवू नाका. कितले पावटी? 365 times. 365 पावटी शिकप कोत्ताल्यांनी हें सोदून काडलां. 365 पावटी 365 times भिवू नाका. म्हणजे कितें? डेली रिमायंडर फ्रॉम गॉड टू लिव एवरी डे फियरलेसली. कित्याक देव आमच्या सांगाता आसा. दर एका दिसा भिरांती विणी जिवूंक देव आमकां उगडास कोत्ता आनी आमच्या सांगाता आसून आमकां गोठाय दिता, बळ दिता. आयचो विशय भिवू नाका. आयचें शुभ वर्तमान मातेवाचें शुभ वर्तमान 10 वडी 26 ते 32. Chapter 10 of Matthew, verses 26 to 32. आनी तुमचे उपकार मागपाचो, घरा तुमी आसात, हांगा तुमी आसात, ओय मातेवाचो आख्खो हो हावेसवद मॅथ्यू चॅप्टर 10 जाता जाल्यार वाचात. खरीत भाशेन मॅथ्यू 5 to 42. It is called a missionary discourse. मिसावा विशीं दिल्लें भाशण ओ शिकोवण. 10व्या वर्सा सुरू जाताना जेजू 12 जाणांक विचून काडटा आनी विचून काडल्या उपरांत तांकां पाठयता. पूण पाठयता आसतना पाठोवचे पयलीं शिकोवण दिता. ही शिकोवण आमकां मातेवाचें शुभ वर्तमान 10व्या वर्सार 5 ते 42 वडी हांगा मेळटात. तातलो एक भाग आयचो. आनी आयज जेजू म्हणटा, ओय भिवू नाकात. 3 पावटी आमकां मेवता, भिवू नाकात.
कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात. दुसऱ्या उतरांनी आमच्या जिवितांत आमी भिवूंक फावना. आनी आयच्या वाचपान आमकां 3 भाशेन भिवूंक फावना म्हणून. भिवूंक फावना जे आमकां पर्सिक्यूट करतात, पिडापीड दितात तांकां. भिवूंक फावना आमच्या मरणाक. आनी भिवूंक फावना जेन्ना आमकां कितें भाशेन दूख जाता तेन्ना, आमकां सोंसचें पडटा तेन्ना. हय, पूण जेजू फुडें म्हणटा कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात, पूण कुडीचो आनी आत्म्याचो जीव काडूंक तांक आसा एकाच फरान, ताका मात भियेयात. दुसऱ्या उतरांनी देवाक भियोवन, देवाक मानता तें कितें जाणा जावन आमच्या जिविताची पावलां मारूंक आयज जेजू आमकां उलो मारता. जेजू सांगता देवाचें उतर, तातूंत आसलेली शिकवण जेजू विशीं आयच्या समाजाक दिवंक गवाय सोंपें जावचें ना. Jesus is reminding us about the cost of discipleship. एक पुस्तक बरयल्लें आसा, जर्मन रायटर तो Dietrich Bonhoeffer. नांव ताचें कॉस्ट ऑफ डिसायपलशीप. आनी ह्या पुस्तकान तो 2 भाशेची कुरपा आसा ताची खबर करता. चीप ग्रेस एंड कॉस्टली ग्रेस. चीप सवाय कुरपा आनी मोलादीक वालोर आसलेली करपा. तो आपल्या पुस्तकान ताची खबर करता. आनी तो अशें म्हणटा, चीप ग्रेस, सवाय ग्रेस, it seeks all the consolation of faith without commitment or conversion. It seeks all the consolation of the faith without commitment or conversion. In other costly grace, there is commitment, conversion. And 2 example to dita. शेतांत लिपलो थेवो ओ माणिक जे वेपार सोदूंक भोंवतलो तो वेपारी ते माणिक तो सगळें विकता, तो थेवो विकतो घेता, ते माणिक विकतें घेता. हय, कॉस्टली ग्रेस. आनी हेका लागून हय, ही मोलादी करपा जेन्ना थंय कमिटमेंट आसा, हय, थंय कन्वर्शन आसा, जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन जिवितांत जिवप आसा. आमच्या चलत्या जिवितांत आमी पळयत जाल्यार भिरांत आसा, तरेकवार भाशेची भिरांत आसा. आमच्या जिवितांत पिडापीड आसा. आनी हेका लागून हय आमी भियेता. आनी जेजूय म्हणटा, हय, म्हजो पाटलावदार कशें तुमी जियेता आसतना पिडापीड आसतले, वडील तुमकां धरून दितले, जरबण मारतले, कुडीचे कोश्ट आसात ते सोंसचे पडटले. पूण ह्या सगल्यांत आमी जैतिवो जावंक जेजू म्हणटा, पूण भिवू नाकात, कित्याक हांव तुमच्या सांगाता आसा. कितले महामनीस जेजूची शिकवण घेवन भिरांती विणे जियेले, हो जिविताक फुडो केलो. आज एग्जाम्पल एक हांव तुमकां दिवंक सोदतां. मार्टीन लुथर किंग, तो बॅप्टिस्ट पास्टर आसलो. बरें सूस जिवीत जिवंक जातालें ताणें, पूण निश्चय केलो काळ्या मनशाच्या हक्का पासत झुजूंक, फायट अगेन्स्ट द रेशियल डिस्क्रिमिनेशन or fight for racial equality, and it was a costly choice. हे ताका सोंपें जावंक ना. तोच बरयता, ताची उतर तुमच्या मुखार दवरता, इंग्लीश भाशेन आसता, तोच बरयता. Due to my involvement in the struggle for freedom of my people, I have known very few quiet days in my last few years. कितें कितें सोंसचें पडलें ताका. तो सांगता, I have been imprisoned in Alabama and Georgia jails 12 times, not only one, twice, 12 times. My home has been bombed twice. A day seldom passes away that my family and I are not recipient of threats of death. I have been victim of near stabbing. So in real life, I have been battered by the storms of persecution. So at times I prayed, Lord, I must confess that I am weak now. I am faltering. I am losing my courage. And it seemed at that moment that I could hear
an inner voice saying to me, Martin Luther, stand up for righteousness, stand up for justice, stand up for truth, and lo, I will be with you even until the end of the world. I heard the voice of Jesus saying, still to fight. He promised never to leave me alone. And yes, he fought the fight till the end. Otto Martin Luther King. जेजूक सांगता घेऊन सगळ्याक फुडो करूंक तयार जालो. होय, स्टँड अप फॉर रायचियसनेस, स्टँड अप फॉर जस्टीस, स्टँड अप फॉर ट्रूथ. आनी होय, तो उबो रावलो. कितले मनीस असली बरी तत्वां घेवन जियेलेले आमकां मेळटात. कोणाक भियेनासतना जेजूक सांगता घेवन सगळ्याक फुडो केल्ले मनीस आमकां मेळटात. जेजूची शिकवण घेवन जियेले आनी जायते तांतले मरूनय गेले, रोख साक्षी कशे मेले. आमकां खरीच भाशेन न्हूच फकत भाग्यवंत पूण दुसरे आमकां समाजान जियेतले मनीस मेळटात. तांची थोडी नांव हांव काडटां. हे भाशेन भियेनासतना समाजान ते जियेले. एब्राहम लिंकन, महात्मा गांधी, सर थॉमस मो, मॅक्सिमिलियन कोल्बे, पाज जुझेवास आनी कितलेच आसात. तांची देख घेवन आमकांय आयच्या दिसाची चिंतां घेवन भिवू नाका. हें काळजीदारपण, पवित्र आत्म्याची गोठाय आनी बोड मागुया. अशें जाल्यार कितें आमी करतले? ह्या महान मनशांची देख घेवन काळजीदार जावया. पवित्र आत्म्याचें बोड घेवया. आमचो पवित्र आत्मो जो आमकां दिल्लो आसा तो भिजुडायेचो न्हय, काळजीदारपणाचो आत्मो. भाग्यवन पावलाचे विशीं जायती शिकवण आमकां दिल्या, आमी घेतल्या. पवित्र आत्म्याचे परबे दिसाची आमी कितें भाशेन ताची शिकवण घेतल्या. पवित्र आत्मो जो आमच्यान आसा तो जागोवया आनी काळजीदार जावया जेजूचे बळान आनी गोठायेन. अशें म्हणलेलें आसा, पीपल सफर अ लॉट नॉट बिकॉज ऑफ वायलन्स ऑफ बॅड पीपल बट बिकॉज ऑफ सायलन्स ऑफ गूड पीपल. आयच्या समाजान मनीस जायतोच कश्टावता. होय, वायट मनशाच्या कितें भाशेन वायट कर्तुबाक लागून न्हय, पूण बऱ्या मनशाच्या वगेपणाक लागून, बिकॉज ऑफ द सायलन्स ऑफ गूड पीपल. आज जायते मनीस सोंसतात कित्याक बरो मनीस भियेवून ओगो रावता, भियेता आनी म्हाका म्हणटा म्हाका कित्याक पडलां. हांव उलयल्यार म्हजे फॅमिलीक भोगूंक पडत, त्रास जायत. मार्टिन लुथर किंग हाचो उगडास आमी करुया. जेजून ताका सांगलें, स्टँड अप फॉर रायचियसनेस, स्टँड अप फॉर जस्टीस, स्टँड अप फॉर ट्रूथ. उबो रावलो, ताका जिवेशी मारलो. आज पासून तो उबो आसा. तुजें आनी म्हजें कितें काय विचारुया, जबाब दिवया. आज दुसरी वस्त, आमची उतरां गोठाय दितली जावं दी. एक मनीस अशें म्हणटालो, एवरीथींग दॅट कम्स आउट ऑफ अ ह्युमन बींग स्टिंग्स. त्या मनशाच्या कुडींतलें जें भायर सोदता कितें ताका घाण मारता, वास मारता. आनी तो सांगतालो, आवर स्वेट स्टिंग्स, आवर फ्लेम स्टिंग्स, आवर सलायवा स्टिंग्स, आवर ब्लड स्टिंग्स, आवर एक्सक्रेशन स्टिंग्स. Everything that comes out of a human being stinks. The only thing that come out of a human being that can be sweet are your words. The only thing that come out of a human being that can be sweet are your words. Let that also not sting. असो तो बरोवपी म्हणटालो, कितें जावं जायती शिकवण आसा. आमच्या उतरांक घाण मारची न्हय, आमची उतरां गोड जावची. आज आमी विचारचें आसा, म्हजी उतरां जीं तोंडांतलीं भायर सोदतात ताचे उद्देशी दुसऱ्याचें दूख हांव इल्लें उणें कोत्ता काय, वो दुसऱ्याक अदीक दूख अदीक पिडापीड दिता काय. भाग्यवन पेजून एकदां म्हटलें जेजूक, सायबा कोणाशी आमी बेतले, हांव तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. म्हजी आनी तुजी उतरां कसलीं काय. Only thing that come out of a human being that can be sweet are your words. Let that also not sting. कितें म्हजो जबाब काय. आनी तिसरी वर्स, एकल्याच देवाक भियोया. जेजू म्हणटा,
जाका तांक आसा एकाच फरान कुडीचो आत्म्याचो जीव कोण ताका मात भियेयात. होय देवाक तांक आसा कुडीचो आत्म्याचो जीव काडूंक. होय देवाक आमी भिवया. रेवरन्शियल फियर आमी म्हणटा. होय देवा सोशिल्ले कडसर जावंक चोत्राय दवरया. ही भिरांत आमची आसची. कांय पातकाक लागून अडचणीक लागून देवा सोशिल्ले आमी पयस सरत. ही भिरांत आमकां आसची ना. देवा सोशिल्लो कितेंय जावं हांव कडसरचो ना, हांव पयस सरचो ना, हांव पयस वेचो ना. हाचे विशीं चोत्राय दवरची. हाचे विशीं आमकां मातशी भिरांत आसची. जेजूच्या उतराचेर नियाळ करून खरीत भाशेन उतरां भिवू नाकात. गोठाय घेवया. काळजीदारपणान जिविताक फुडो करुया. ताचे नीज पाटलावदार जावया. सगल्या आव्हानांक काळजीदारपणान फुडो करुया. सोंपयतना 3 भाशेची आव्हानां आसात आमच्या जिवितांत. 3 भाशेची आव्हानां. 3 कॅटेगरीज ऑफ चॅलेंजीस. 1 इजी, 2 डिफिकल्ट and 3 impossible. Challenges easy, difficult and impossible. Those who take easy way have a safe but boring life. Those who take difficult way have a tough but satisfying life. But those who are taking the impossible way are remembered forever. But those who are taking the impossible way are remembered forever. Martin Luther King, Mother Teresa, Sir Thomas More and many more. तशें जाल्यार कसली वाट तूं आनी हांव धरूंक सोदता काय? आमचो बाबात सोबे माझार उचारून सगळे म्हणुया. सत मानता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमियाक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गात चडलो, सर पदवेदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची तरी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगल्याक काळजीदारपणी ताचो फुडो करूंक मागुया. जेजूक परगोडटना ताचे खातीर कोश्ट दुमाडो सोसूंक पडटा तेन्ना आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भियेनासतना जेजूक गोवाय दिवन आपले परजेक नमुणे जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या फुडाऱ्यांनी ह्या दिसांनी परदेसांत थावन येतोल्या भावां भयणांक क्वॉरंटायन करतना तांकां फावो त्यो सवलत्यो दिवंक, फावो ते उपाय सोदून काडूंक आनी असो तांकां आदार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान माता बापा कोरोना व्हायरस हे पिडे वेळार भियेनासतना एकामेकाक सांगात आनी बुजवण दिवन हे पिडेचेर आमी जोयत व्हरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया.
विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे. जेजूची तत्वां घेवन कोणाकूच भियेनासतना आमचें उलोवप, आमचें चिंतप, आमची वागणूक जेजूच्या नीज पाटलावदारांची जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे. भोव मोगाळ बापा, तूं आमचो हुस्को दोत्तलो, आमकां आदार दितलो, आमकां घोटाय दितलो बाप. वेळा वेळार भिवू नाका, तुमच्या सांगाता आसा म्हणून कितली घोटाय ह्या दिसांनी आमकां फावो जाल्या. ह्या खातीर आमी तुका दिन वाचता. गेल्ले दीस घरा रावून बरें गेले, पूण आतां आमचो आखांत ओदीक ओदीक वाडत आसा. ही पिडा गांवांनी भितर सोदता आनी भितर सरून मनीसच न्हय, फामिलीच न्हय, आयचो समाज आनी आमचें गोंय कश्टावता. सायबा, तूं आमकां पाव. आमकां जण एकल्याक, आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक हे पिडेंतली निवार. पिडा जाला तांकां तरेकवार आमची भाव भयणां आमचे यादनीक लेगून तातूंत आसात. तांकां सायबा बरो इलाज फावो कर, पेखवणी फावो कर आनी तुजेरूच पातयेवन, तुज्या उतरांचेर पातयेवन भियेनासतना आमचें जिवीत जियेता आसतना सगळे सुवातेर सगळ्या वेळाचेर आमी तुकांच उतरां कोन्यांतल्यान गवाय दिवंक आमकां कृपा दी, आमकां आशिर्वादान भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बेडणेच्या वेळार गीत घेवया C30 पेज 41 C30. म्हज्या बाबा कडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योजना मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कडयां सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवर स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या दिवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
तुझ्या वैभवान उसळगी तुकाचोय सर्वेश्वराचे नावे येतात उसळगी तुकाचोय बापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची चर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कड तुमचे पासत समोर पोवची समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा खोराक बाबाडाताचो गोड परगटोया जेजू मेलो जेजू जिवो जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जिवो जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुरान रगत शेवतला मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा फिलिप नेरी आमच्या घुवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय पुनो जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्या त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पडूंक फाव कर आमां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिया देवाची माय सांगाती तिजो पोती बायगेवन जुजे बायगेवन दोरनुता बायगेवन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा भिवू नाकात ही जेजूची उतरां आनी पवित्र सुखान जायते पावटी मेवतात आनी ह्याच उतराचे घटायेन जेजूक आमच्या सांगाता घेवन आमचें जिवीत आमी जियेतना सगल्याचेर कठीण परिस्थितीचेर लेगून आनी हे पिडेचेर लेगून जेजूक सांगाता घेवन जैत मेळोवन घेवंक आमकां आमच्या कुटुंबाक संवसाराक शिपल्ल्या भाव भयणाक राख आनी सांबाळ म्हूण आनी ह्या कठीण परिस्थितींत आमी आसतना गोंयांत कितली उसांबोळा हे पिडेक लागून जाल्ली आसतना सगल्याचेर काकलूची नदर घाल हे पिडेंतली आमकां निवार आमकां पेकोवणी फावो कर म्हूण मागून तें जेजून शिकयल्लें मागणें सगलीं सांगाता म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली कोविड-19 हे पिडेंतली खरीत भाशेन आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ऑत्रेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्दतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जोजी येताय रातभर चलयताय सासनाच्या सासनाक. समियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. तरेकवार भाशेन आपणाक आनी आपले शिकवणेक गोवाय दितल्यांक भिवू नाका म्हणटलो जेजू आपणे आसा. आमच्या सांगाता आसा तोच आमची गोठाय जाता आनी ह्याच उंड्याच्या रुपान आमची गोठाय जावन तो आमच्या काळजांत येता आनी आमच्या सांगाता जिविताची वाट तो तांकता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाका पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कम्युनिचे वेळार कितके येवया. D16 पेज 55. D16. जेजू मोच्या किरकोळ म्हजो तुज्या जाल्यार ताची विटूच येतली. तुरी तुजे काळीज मोवाटोले म्हाका दोसो सोडून वचूं नाका. जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान मिसान वांटो घेतात तांकां हें ओत्मीक कुमिन्यावाच्या आक्ताचें मागणें. ओत्मीक कुमिन्यावाचो आक्त. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवटां. तुजे सोशलो कोसरून कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात कोणाकूच भियेन आसतना काळजीदारपणी जेजूचो पाटलाव करूंक वचून यात तुमकां धाडटा देवाचे उडोवकार शेवटाचें गीत घेवया F22 पेज 96 F22 주야 와사 주야 보다 주야 보다